हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. आज आयताराच्या या बागी दिसा देवान आमच्या जिवितान 6 दिसांनी केल्ल्या त्या उपकाराक अर्घां दिवच्या खातीर आमी एकठांय जाल्या. 6 दीस देवान आमकां राखलां, सांबाळलां, सरयलां, जेवंक खावंक न्हेसोंक पांघरूंक सगळें आमकां दिलां. पूण 7वो दीस ताणें आमकां दिला ताका आराधन कर, स्तुती कर, ताका मान करचे खातीर, ताची सेवा करचे खातीर. मुखल्या 6 दिसांक मुखल्याच्या हप्त्याक ताचे उतार आयकून आमच्या जिवितांत हर एक आशिर्वादान जोडचे खातीर ताणें आमकां आपोवणें दिलां. ह्या हप्त्याच्या पयल्या दिसा आमकांच आमी समर्पण करया आनी आराधनाक आमी उबे रावया. आराधन करच्या पयले एक उतार आमी वाचून घेवया. कीर्तन 100 वाक्या 1 तावन 4 पर्यंत. पृथ्वेच्या सर देशान संतोषान सरेस्परा गितां गाया, आनंदान सरेस्पराची सेवा करा, उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात, ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा, ताच्या सरोवाच्यो शेळयो. अर्घां दिवन ताच्या दरवटांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया, ताका अर्घां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. वय आज देवाच्या नांवाची स्तुती करचे खातीर आमी हांगासर आयला, कित्याक ताणें आमकां रचलां. तो आमकां पोसता, सांबाळटा. आमच्या जिवितांत कितेंय आसूं दी, सगळें तो पळयता. आमच्या जिविताची एक एक मेटां, आमच्या कुटुंबा जिविताची एक एक मेटां तो पळयता. हर एक आमच्या जिवितांत तो भियेनाका म्हणलो संदेश दिता. त्या देखून तो एकलो मात्र आमकां राखता, सांबाळटा. त्या देखून म्हणटा सर्वेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यात, ताच्या अधीन आमी आसा. आमी हर एकले ताच्या अधीन आसा. आमी खंयच्याकी भियेचे म्हणना, खंयच्या समस्याक आमी भियेचे म्हणना, खंयच्या प्रॉब्लेमाक आमी भियेचे म्हणना. कित्याक आमी देवाच्या, आमकां रचलेल्या देवाच्या अधीन आमी आसा. तो सांबाळटा, तो आमकां चलयता. कसलेय बेश्टवणीची उतरां आमच्या जिवितांत आमी आयकल्यान सांग पुरो, आमच्या विशयांत, आमच्या कुटुंबा विशयांत, आमच्या भुरग्या बळा विशयांत. पूण आमी ताका भियेचे म्हणना, कित्याक सगळें देव ताच्या कंट्रोलाक हाडटा. हालेलुया हालेलुया. त्या इतल्या बऱ्या देवाक आमी दिसू देला सडवण सो दीस. केताळा म्हज्या रचणाराक हांव जाणा जाता, केताळा म्हज्या देवाक हांव जाणा जाता. ताणें म्हाका रचला, तो म्हाका सांबाळटा, तो म्हाका चलयता. म्हाका खंयचेच भिरान ना. ताजो उजवो हात आमचेर आसा म्हणलो विश्वास केदारा म्हज्या जिवितांत येता गे, म्हाका कांयच उणें ना. हालेलुया हालेलुया. त्या इतल्या बऱ्या देवाक आमी गीत गावन दिसू देला सडवणचो दिसू देला. जेजू आयला सडवणदार जेजू आयला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देसू देला सडवण दिवचो देसू देला. जेजू आयला सडवणदार जेजू आयला. देसू देला सडवण दिवचो देसू देला. जेजू आयला सडवणदार जेजू आयला. Alleluia, amen, alleluia, alleluia, amen, alleluia, alleluia, amen, alleluia, alleluia, amen, alleluia, oh alleluia, amen, alleluia, oh alleluia, amen, alleluia, oh alleluia, amen, alleluia. Git gavya, amen, alleluia. उजवाडयला संसाराचो उजवाडयला. जेजू आयला सडवणदार जेजू आयला. उजवाडयला संसाराचो उजवाडयला. जेजू आयला सडवणदार जेजू आयला.
amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, git gaya, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, git gaya, amen, hallelujah. Mogaila, mogaila, sargin sa mogaila. Jesu aila, Jesu aila, sarvanda Jesu aila. Mogaila, mogaila, sargin sa mogaila. Jesu aila, Jesu aila, sarvanda Jesu aila. Hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, git gaya, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, git gaya, amen, hallelujah. Vandan Jesu, Vandan Jesu, Vandan Tuka Somya Jesu, Oglap Jesu, Oglap Jesu, Oglap Tuka Somya Jesu, Vandan Jesu, Vandan Jesu, Vandan Tuka Somya Jesu, Oglap Jesu, Oglap Jesu, Oglap Tuka Somya Jesu. Stote Jesu, stote Jesu, stote Tuka Somya Jesu, Mahima Jesu, Mahima Jesu, Mahima Tuka Somya Jesu, stote Jesu, stote Jesu, stote Tuka Somya Jesu, Mahima Jesu, Mahima Jesu, Mahima Tuka Somya Jesu. Oh, hallelujah, amen, hallelujah, oh, hallelujah, amen, hallelujah, oh, hallelujah, amen, hallelujah, git gaya, amen, hallelujah, oh, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, git gaya, amen, hallelujah. तू जाऊन असं आमचं उजवाड, तू जाऊन असं आमचं मोग, तू आमच्या जिवितांत आसाय देखून आमच्या जिवितांत एक बक्षूंची कृपा आसा. तू आमच्या जिवितांत आसाय देखून कोणेय आमकां कितें केल्यार रे मोग करूंक जायनातल्या परिस्थितींत मोग करची कृपा तू आमकां दिताय. कित्याक तुजो उजवाड आमच्या जिवितांत आसा. त्या देखून आमी तुका वंदन जेजू, स्तुती जेजू, गौरव तुका. कित्याक तू आमच्या जिवितांत ना जाल्यार आमच्या जिवितांत जाल्यार एका परिस्थितींत ऐकल्यार एका संगतींत बापा तांकां बक्षी कितें करतात म्हळ्यार नेनांत म्हळ्यार उतार आमच्या जिवितांत उसारूंक जायना सम्या. आज आमच्या जिवितांत ती कृपा आमकां आसा जाल्यार आमकां दुखयल्यार एक रंग बक्षूंची कृपा आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार सौम्या तू आमच्या काळजांत आसा. तुझे उतार सत म्हण आमी काण गेला. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्याच बक्षूंक कृपा दिल्ल्या अब्रामाच्या, इसाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवाक, संवसाराक उजवाड जावन आयिल्ल्या देवाक गीत गावन आनी एक गीत आमी म्हणया.
देवा ब्रह्मसो देवी सकसो देव जाकोबासो सगळ्या संसारसो देवा ब्रह्मसो देवी सकसो देव जाकोबासो सगळ्या संसारसो तो देव मोजो आणि तुझो तो देव मोजो आणि तुझो देवा ब्रह्मसो देव इसकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारसो देवा ब्रह्मसो देव इसकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारसो तो देव मोजो आणि तुझो तो देव मोजो आणि तुझो सडवून दिले इस्रायेला आमकां दिता पाती म्हज्या सडवून दिले इस्रायेला आमकां दिता पाती म्हज्या स्तुती करुया सर्वेश्वरा वखाणुया धन्या देवा स्तुती करुया सर्वेश्वरा वखाणुया धन्या देवा ओ देवा ब्रह्मसो देव इसकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारसो देवा ब्रह्मसो देव इसकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारसो तो देव मोजो आणि तुझो तो देव मोजो आणि तुझो रसलो देव आमकां पोसा पोसो देव आमकां रका रसलो देव आमकां पोसा पोसो देव आमकां रका स्तुती करुया सर्वेश्वरा वखाणुया धन्या देवा ओ स्तुती करुया सर्वेश्वरा वखाणुया धन्या देवा ओ देवा ब्रह्मसो देव इसकासो ओ देव जाकोबासो सगळ्या संसारसो देवा ब्रह्मसो देव इसकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारसो तो देव मोजो आणि तुझो तो देव मोजो आणि तुझो तो देव मोजो आणि तुझो वय आमकां रसलो देव पोसता त्या दाळा म्हज्या जिवितांत म्हाका रसल्या देवाक हांव जाणा जातांगे वा ताणें जेजू क्रिस्ता मरिपात कितें म्हज्या जिवितांत केलां म्हूण हांव जाणा जातांगे म्हाका कसल्याचे सिबिरांत ना कश्ट जावं दी सलवणी जावं दी विरोधपण जावं दी दुस्मानकाय जावं दी कुटुंबाचे समस्या जावं दी भुरग्या बाळांचे समस्या कितें जावं दी हांव भियेना कित्याक म्हाका रसलो देव म्हाका पोसता म्हाका रसल्या देवाक हांव वळखलां देखून म्हजें सगळें ताच्या अधीन तो करता ताजो हात म्हज्या जिवितांत आसा देखून म्हाका कितें जाय ताजें हांव येता हालेलुया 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 आनी एक गीत गावन आमी देवाक अर्घ दिवया गीत गावन स्तुती करया जेजूच्या माना खातीर गान स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गीत गान स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गावन हरसिया करून ताची स्तुती गावया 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 स्तुती गावया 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 स्तुती गावया गीत गान स्तुती करूया
जेजूच्या मनाखाती हालेलुया गावन हरसिया करण ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या मनाखाती हालेलुया गावन हरसिया करण ताची स्तुती पातक्यांचो मोग ताणें केल्लो आमचे खातीर तो कोरसार मेल्लो पातक्यांचो मोग ताणें केल्लो आमचे खातीर तो कोरसार मेल्लो पातकां तावून म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो पातकां तावून म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्याक तयार केलो गीत गावन जेजूच्या मनाखाती हालेलुया गावन हरसिया करण ताची स्तुती गावया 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 स्तुती गावया गावया स्तुती गावया गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या मनाखाती हालेलुया गावन हरसिया करण ताची स्तुती पातक्यांक तो आसा लागी आमकां मोगान आयकत वेगी पातक्यांक तो आसा लागी आमकां मोगान आयकत वेगी स्तुती ताची गांव आमी घेतले बागी सदांचो आसा आमच्या मुखामुखी स्तुती ताची गांव आमी घेतले बागी सदांचो आसा आमच्या मुखामुखी गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या मनाखाती हालेलुया गावन हरसिया करण ताची स्तुती गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या मनाखाती हालेलुया गावन हरसिया करण ताची स्तुती गावया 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 स्तुती गावया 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 स्तुती गावया गीत गावन स्तुती करूया जेजूच्या मनाखाती हालेलुया गावन हरसिया करण ताची स्तुती करण ताची स्तुती कित्याक आमी स्तुती करी जाय कित्याक आमी आराधना करी जाय कित्याक आमकां पातकां ताणें सुटका दिला संवसारांतल्या खंयच्याय देवान आमकां पातकां सुटका दिवंक ना जेजू क्रिस्तान एकल्यान मात्र आमकां पातकां सुटका दिला आमचो शिराप पुसून काडला त्या देखून आमी देवाक अर्घ दिता हालेलुया हालेलुया ह्या बावटान देवाक कोण अर्घ दिता की ताका पिडेशिडेंतलें कंती बेजारांतलें निरासपणांतलें कळवळ्यांतलें हर एकल्यांतलें सुटका मेळटा हालेलुया त्या दाळा म्हज्या जिवितांत म्हजे बाताक बक्षाला म्हणलो बाबाटाच्या जिवितांत येता की ताका हर एक आशीर्वादां देवाची देवून येतात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या देखून त्याच जेजूच्या नांवान आमकां सुटका दिला त्या देखून जेजूचें नांव तें वर्तें नांव म्हणून ताका मान करया जेजूचें नांव कितलें वर्तें नांव सुटका सडवण दिवचें जेजूचें नांव सर्गांनी संवसार एकच नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव कितलें वर्तें नांव सुटका सडवण दिवचें जेजूचें नांव सर्गांनी संवसार एकच नांव तें जावन आसा जेजूचें नांव कितलें वर्तें नांव
सुडका सडवण देवचे जेजूचे नाव सर्गाने संसार एकच नाव ते जाऊन असा जेजूचे नाव सैतानाक धांवडावचे नाव बेबीरान पैस करचे नाव पिडा शिडा बरें करचे नाव ते जाऊन असा जेजूचे नाव सैतानाक धांवडावचे नाव बेबीरान पैस करचे नाव पिडा शिडा बरें करचे नाव ते जाऊन असा जेजूचे नाव जेजूचे नाव कितले वर्थ नाव सुडका सडवण देवचे जेजूचे नाव सर्गाने संसार एकच नाव ते जाऊन असा जेजूचे नाव जेजूचे नाव कितले वर्थ नाव सुडका सडवण देवचे जेजूचे नाव सर्गाने संसार एकच नाव ते जाऊन जेजूचे नाव उजवाड देवचे ते नाव आजापा करचे ते नाव नवे जिवे देवचे ते नाव ते जाऊन असा जेजूचे नाव उजवाड देवचे ते नाव आजापा करचे ते नाव नवे जिवे देवचे ते नाव ते जाऊन असा जेजूचे नाव जेजूचे नाव कितले वर्थ नाव सडका सडवण देवचे जेजूचे नाव सर्गाने संसार एकच नाव ते जाऊन असा जेजूचे नाव जेजूचे नाव कितले वर्थ नाव सडका सडवण देवचे जेजूचे नाव सर्गाने संसार एकच नाव ते जाऊन असा जेजूचे नाव जेजूचे नाव कितले वर्थ नाव सडका सडवण देवचे जेजूचे नाव सर्गाने संसार एकच नाव ते जाऊन असा जेजूचे नाव ओय सौम्या आकाशाच्या सकयल भूमीच्या वयर मनशाक सुडका देवचे मनशाक बचाव करचे पडल्या मनशाक उठोवचे सर्गीचे हर एक खाण देवचे पाताक उगडा करचे पातकातां सोडका देवचे पवित्रपणाक आपण दिले एकच एक नाव जावन सजेस त्या नावाचेर आमी पात येता त्या नावाचेर आमची दिश्ट आमी कसयता ताका पळयतलो ताच्या लागीं येतलो कोणूच निराशे जायना वैसोम्या त्या देखून आमी तुजेर पात येता आमच्या हर एका परिस्थितींत आमची दिश्ट तुजेर दवरता आमचे जिवीत कसलेंय आसूं दी आमच्या कुटुंबांत कसलीय परिस्थिती आसूं दी आमच्या भुरग्या बाळांची परिस्थिती कितेंय आसूं दी सोम्या आमी तुका पळयता कित्याक तुवें आमकां पवित्र केलाय कसलेंय अपवित्रपण आमच्या जिवितांत आमी पळयलां जावंक पुरो आमच्या भुरग्या बाळांत पळयलां जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांत आमच्या परिस्थितींत आमचे कडेन मागणे विसरल्या भाव भयणी कसलेंय अपवित्रपण पळयलें जावंक पूण देवा क्रिस्त मरिपात तुवें पवित्र केलाय म्हूण आमी डिक्लेअर करता त्या देखून आमी तुज्या पांयांत येता या तुमी कश्टांतल्यान वचन पवित्र हांव तुमकां विशय दिता म्हूण तुवें सांगलें त्या देखून सोम्या जेजू आमचें सगळें काणकोण आमी तुज्या पांयांत येता आसतना तुज्या विशय आमकां परगट जावं दी तुजें समाधान आमकां परगट जावं दी तुजें हिलींग आमकां परगट जावं दी तुजें डेलिव्हरन्स आमकां परगट जावं दी आज आराधनाक आयिल्ले हर एका भाव भयणीक आज आयतारच्या दिसा तुज्या पांयांत आयिल्ले हर एका भाव भयणीक तांचें जिवीत कशें आमकां गोतना तांच्या काळजाचें बोगणां आमकां गोतना तांचे कश्ट कणपेजां आमकां गोतना तांचें निराशपण आमकां गोतना तांचे भुरग्यांच्या समस्या आमकां गोतना तांच्या कुडच्या विशयांची पिडा आमकां गोतना सोम्या ती सगळी काणकोण आमी तुका उलो मारता कित्याक जरमाया महात्मा मोर म्हणटा म्हाका उलो मारून तुका आयकतलो तुका कळीत ना ते ओर ते गुटावन तुका सांगतलो म्हूण तुवें सांगलें आज आयतारा दिसा आमी सगळीं एक जावन सरेस्परा देवा आकाश आनी भुमी रचलो देव तूं म्हूण जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी तुका उलो मारतना तुज्या नांवाची महिमा रिलीज जावं दी म्हूण आमी मागता ह्या देखून आमी तुका सत मानता तुजेर हांव पात येता जेजू मोगळा कश्टांची मोडां म्हजेर आयिल्ल्या वेळार तुजेर हांव पात येता जेजू मोगळा कित्याक तूं म्हजो इश्ट तूं म्हजी बचावी तूं म्हजें सर्वस्व तुजे विणे म्हाका बचाविना तुजे विणे म्हाका सोडकना तुजे विणे म्हजो मोग करतलो ह्या संवसारांत कोणूच ना सोम्या तूं एकलो मात्र संपूर्ण रितीन
मोसोर नासतना मोग करसो एकलोच देव म्हणार जेजू ख्रिस्त एकलोच म्हणून वळखता तेदकून म्हणजे सगळी कंत बेचाराय सगळे निरसपण सगळे मागणे विसरल्यार एका भाव भयणीचे कष्ट आमच्या कुटुंबात असल्यार एका भाव भयणीची जिवीत आणि कष्ट तांची सलवणी तांच्या जिवितान येयल्यार एक देवाच्या कुशे विरोध असली गडिता सोम्या खाणगन हांव तुज्या पांयांत रावता आनी तुका उलो मारता हालेलुया हालेलुया सोदोम आनी गोमोर बचाव करचे खातीर अब्राहमान तुका उलो मारलो सरेच पडते बा 50 नीतिवंत मेळटी जाल्यार हो गांव बचाव करनाय की देवा तशेंच तो सकल सकल 10 जाण मेळटी जाल्यार म्हळ्यार देवाचे मन तो बदलता आस हांगासर एका भाव भयणीच्या जिवितांत तुजी महिमा तिकोवचे खातीर तांकां सगळ्या काणगोन तांच्या जिवितांत ती बचावी तूं म्हूण आमी तुका उलो मारता हालेलुया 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 तुजे पात येता जेजू मागाळा तुजे पात येता जेजू मागाळा कष्टांची मोडा मुजेर आयल्या वेळार तुजे पात येता जेजू सकत वाळून दे हालेलुया सोम्या जेजू तू देव म्हूण दाखय तुजी पदवी दाखय तुजो अधिकार दाखय हालेलुया तुझे बोल दाखय तुजी सकत दाखय तू जिवंत आसा म्हूण दाखय सोम्या इतलो वेळ तुका आमी आराधन केले तुका आराधन करता तुझे हजारपण आमरी पात तुझे पवित्रपण आमकां दिले आमकां तुवें आपडले तुजी गुण करची सकत आमचे थंय वाळयले आतां तुझे उतार आमचे कडेन तूं उलय आतां तुज्या उतरांनी आमकां दोदोशी कर कितें आमी काणगोन आयले आमी त्या रितीन आमकां फाटीं वचोंक सोडिनाका तुज्या उतरांनी बरोवन आमकां दाखय तुझ्या उतरांतले समाधानान तू आमकां धाड जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया इतलो वेळ देवाक आमी आराधन केलें वा देवाची स्तुती आमी केलें ताका आमी महिमा दिलें आतां एक घडी बोर देवाचें उतार आयकोवचे खातीर आमी मागणी करया बापा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुज्या पांयांतल आमी येता पवित्र आत्म्याक मजतदार म्हूण काणगन येता हे पवित्र आत्म्या जेजूच्या नांवान तुका आमच्या मदेगा स्वागत मागता देवाची खुशी देवाचें योजन देवाची मांडावळ देवाचे उतार प्रगट करचे खातीर तूं मजतदार जावन आसाय म्हाका आनी आयकतल्यांक हांव तुज्या अधीन करतां देवाचो संदेश प्रगट करूंक करपा दी तुजी जाणवाय दी उगडापण दी तुका मजतदार म्हूण हांवें स्विकार केला देखून तूं म्हजे लागीं उलय जेजूक सांग म्हाका करपा दी जेजू विशयान उलोवंक म्हाका करपा दी आनी कितें हांव जेजू विशयान उलयता गी तुज्या कृपेन आयकतल्यांक तूं ब्लेस कर
बदलूंक करपा दी. ते उतर आयकतना तांच्या जिवितांत एक उसवाड उगडापण तांकां दी म्हूण मागता. हें प्रार्थना करता ओपा तुज्या एकल्याच पुता जेजूच्या नांवान. आमेन. हालेलुया. आयचो संदेश जावन आसा देवान विंसून काडिल्ल्याचें काम. आयचो संदेश जावन आसा देवान म्हाका विंसून काडला जाल्यार म्हजें काम आनी म्हजी जबाबदारी हांवें जाणा जायचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ते देखून देवान विंसून काडिल्ले आसात आनी आपुणूच जावन आयिल्ले आसात. दोन तरेचे सेवक आसात. एक देवान विंसून काडिल्ले आनी कोणाचें की पळोवन हांवें तशेंच जायचें म्हणून आयिल्ले आसात. आतां देवान विंसून काडिल्ले आसात पळय तो देवाचो संदेश उलयता आनी आपुणूच जावन आयिल्ले पळय आसात तो ताजो संदेश उलयता. हालेलुया. हालेलुया. ते देखून आयचो हो संदेश लुकाचो वांजेल 1 वस्वार 5वी वोळ तावन 17वी वोळ पर्यंत वाचून घेवया. स्थान जाता जुवांचें जनन कळीत जाता. जुदेच्या राया हेरोदीच्या काळार अबियाच्या वर्गाचो जाकारी नांवाचो याजक आसलो. ताच्या पत्नीचें नांव एलिझाबेथ आनी ती याजकाच्या कुटुंबांतलीं. ती दोगांय देवा मुखार नितीवंत आसलीं. सर्वस्पराचे सर उपादेश नियमां ती आक्षेपां बीन पाळटलीं पूण तांकां भुरगीं नासलीं. कित्याक एलिझाबेथ वाजडी आसली त्या शिवाय ती दोगांय उतर प्रायेक पावुल्लीं. एक दीस जाकारी आपल्या वर्गाच्या सर्त्या प्रमाणे देवा मुखार याजकपणाचें कार्य चलून आसलो. याजकाचे दस्तुरेक सरी जावन सेरेस्पराच्या देवळा भितर सरन दुंप भेटोवच्या कामाक सोडतेन ताका विंसून काडिल्लो. तो दुंप भेटोवच्या वेळार लोकांचो जोमो भायर मागणें करीत आसलो तेव्हा सेरेस्परचो एक दूत दुंपावेदीच्या उजव्याक उबो आसलो ताका दिश्टी पडलो. ताका पळोवन जाकारी घबरलो आनी व्हड आकातान भरलो. पूण देवदूतान ताका सांगलें, जाकारी भियेनाका. देवान तुजें मागणें आयकलें. तुजी पत्नी एलिझाबेथ एक पुताक प्रसूत जातली. ताका तुवें जुवांव म्हूण नांव दी जाय. ताच्या जल्मा वरवीं तुका व्हड संतोश जातलो आनी जायते जण उल्हास पावतले. कित्याक सेरेस्परा मुखार तो व्हरतो जातलो. वायन वा आमलाचें कसलेंय तो संवसना आनी ताच्या आवयच्या कुशींत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान भरून आसलो. इस्रायलाच्या भुरग्यां मदल्या सबारांक तो सेरेस्परा ताच्या देवा थंय परतितलो. एलियाचो स्वभाव आसून आनी सामर्थ्य आसून तो देवाच्या दूत कसो ताच्या फाटल्यान वेतलो. बापाय भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो. अविद्यांक तो नितीच्या वाटेन नितीवताच्या वाटेक परतितलो. अशें सर्वेस्पराक घेवंक योग्य जाल्ली एक परजा तो आयती करतलो. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. जुवांवच्या जल्मा विशयांत हांगासर कळीत करता आनी आवयच्या गर्भांत आसतनाच ताचें आपणें देव कळीत करता. तो हांगा तो म्हणटा पळय सर्वेस्परा मुखार तो व्हरतो जातलो. वायन वा आमलाचें कसलेंय तो संवसना आनी ताच्या आवयच्या कुशींत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान भरून आसलो. हालेलुया. आपणें आवयच्या गर्भांत. जेरेमाया प्रवादी सांगता पयल्या वचोन 5वी वोळ. आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं जल्मोवच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो आनी राष्ट्राक प्रवादी जायशें हांवें तुका नेमला. आमेन. एक व्यक्तीक देवान विंसून काडला वय जाल्यार एका व्यक्तीक देवान आपयला वय जाल्यार ह्या आवयच्या गर्भांत आसतना देवान ताका जाणा जाला वय जाल्यार ताचें काम कितें लोकांक देवा थंय परतोवचें. हालेलुया. ताचें काम संवसारा सांगता मेतेर जावचें न्हय. संवसाराच्या मनशां सांगता मेतेले जावचें न्हय. खंयच्याय राजकीयांत ताणें मेतेर जावचें न्हय. ताणें
देवाच्या परजेक वा लोकांक देवा थंय परतुचें ताजें काम जावन आसा. हालेलुया. 17वें वाक्य अशें सांगता, एलियाचो स्वभाव आनी सामर्थ्य आसून तो देवाचो दूत कसो ताच्या फुडल्यान वेतलो. बापाय भुरग्यांची काळजां तो परत एक करतलो. अविधेयांक तो नितीच्या वाटेक परतितलो. अशें सर्वेस्पराक घेवंक योग्य जाल्ली एक परजा तो आयती करतलो. ताजें काम कितें? लोकांक देवा कडेन राजी करचें वा लोकांक देवा विशयान सांगचें. काणयो सांगच्यो न्ही. अमेरिकान तशें जालें, लंडनान तशें जालें न्ही. कितें उतार कितें सांगता तें लोकांक ताणें शिकोवचें. आमेन. हालेलुया. म्हणटा म्हणलें अशें सर्वेस्पराक परजा तो आयती करतलो. सर्वेस्पराक घेवंक योग्य जाल्ली परजा म्हळ्यार देवाक मानता तसली जिणी जियोंक लोकांक शिकोवचें काम एका विंसून काडल्या साकराचें जावन आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून हांवें पयलें सांगलें देवान विंसून काडले आसात आनी थोडे जाण कितेंय पळोवन ते करतात तशें हांवूय करता म्हण वेतले आसात. तो याजक जाला त्या देखून हांवूय याजक जाता. तो सेवक जाला त्या देखून हांवूय सेवक जाता म्हूण वेतले साबार जाण आसात. पूण निजाय की हांवें पळोवन कणगेचें देवा विशयान कोण सांगता पळय, देवाच्या उतराक कोण मान दिता पळय वा देवाचें उतर कोण सत म्हूण पात्यता पळय, तो मात्र विंसून काडलो जावन आसा. तो कितें करता? तो हांगासर म्हणटा अशें सर्वेस्पराक घेवन एक परजा तो आयत्त करतलो. हालेलुया. ताजें काम लोकांक देवाच्या उतरां थंय हाडचें वा देवान जेजू क्रिस्ता मरिपाक कितें उलयलां पळय त्या उतरां थंय हाडचें आनी देवान जेजू क्रिस्ता मरिपाक कितें उलोवंक ना पळय तें सगळें लोकां तावन डिलीट करचें वा काळो कथावन उजवाडा करचें काम ताणें करचें. प्रेज गॉड. हालेलुया. लोकांक काळोखाक व्हरचें न्ही, लोकांक उजवाडा करचें काम ताणें करचें. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून तो म्हणटा अशें सर्वेस्पराक घेवंक योग्य जाल्ली एक परजा तो आयती करतलो. सर्वेस्पराक घेवंक योग्य जाल्ली एक परजा तो आयती करतलो. देवाच्या सेवकाचें काम, एका याजकाचें काम लोकांक हालेलुया वा क्रिस्ताच्या येण्याक तयार करचें काम ताजें जावन आसा. तो हांगा म्हणटा पळय अशें सर्वेस्पराक घेवंक योग्य जाल्ली एक परजा तो आयती करतलो. इश्टकाळ शिकोवचें, मास्टर जावचें, PhD करचें आनी कितें करचें ताजें काम न्ही. ताजें काम कितें म्हळ्यार लोकांक देवा थंय परतुचें. प्रेज गॉड. काळोख कितें आनी उजवाड कितें म्हूण लोकांक ताणें दाखोवन दिवचें एका सेवकान. हालेलुया. हालेलुया. वा सर्गीचा राजाचो संदेश ताणें परगट करीचें. हालेलुया. देवा लागीं आयिल्ल्या वेळार सर्गीचें राज ताणें ताका दिवचें. जेजू म्हणलो सोदा तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताजी खुशी बाकी सगळें हांव तुमकां दितलो म्हणटा. त्या देखून देवाच्या राजा विशयान ताणें सांगचें. हर एका शर्मावांत ताजो संदेश संवसाराचो संदेश जावन असो तो देवाचो संदेश जाय. हालेलुया. उतार कितें सांगता पळय हालेलुया तें मात ताणें सांगचें. ताणें काणयो सांगून नजो ह्या अमेरिकान तशें जालें, लंडनान तशें जालें. हालेलुया. कान खुशी करची शिकोवन ताणें सांगूंक नजो. ताणें लोकांक देवा थंय राजी करचें वा देवान क्रिस्ता मरिपात आमकां कितें केलां तें ताणें लोकांक सांगचें. हालेलुया. काळोखांतावन उजवाडा करचें ताणें काम करीचें. हालेलुया. त्या देखून पयलें ताणें जाण जायचें काळोख कितें आनी उजवाड म्हणचें. एका सेवकान पयलें जाण जायचें कितें आनी उजवाड कितें म्हळ्यार ताणें जाण जायचें. आनी एक उतर आमी पळया किर्तनाच्या बुकांत 78वें अध्यायांत 8वी ओळ अशें सांगता.
एका सेवकाचे मिस हांव तो सांगता हांगा. हालेलुया. ती आपल्या पुर्वजां पर्यंत धरून आनी विद्रोही पिळगी जायना जावचे खातीर काळजान अतीर असलेली मोनान देवाक अविश्वासी जाल्ली आशिल्ली पिळगी जायना जावचे खातीर. आमेन. एका सेवकाचें काम, एका विसरून काडलेल्याचें काम, एका प्रवादाचें काम, याजकाचें काम अविधेयपणांतान विधेयपणा करचें वा अनभवती जिणयेंतान भवती जिणये करचें. प्रेज गॉड. 1 कोरिंथियन 20:20 सांगता अनभवती करता ती पुजा देवाक न्ही देवसराक म्हणटा. प्रेज गॉड. देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात कितें उलयलां गे त्या उतरा विरोध हांव कितेंय करता जाल्यार ती महिमा देवाक वचनात. बायबल सांगता तें देवसराक वता म्हूण. हालेलुया. ती आराधन देवसराचें जाता. त्या देखून देवसराच्या आराधनांतावन देवाच्या आराधनाक हालेलुया म्हणजे अविधेयपणाच्या संगतेतावन विधेयपणा काडचें एका याजकाचें या गवळ्याचें वा विसरून काडल्या सेवकाचें काम जावन आसा. प्रेज गॉड. तो म्हणटा पळय ती आपल्या पुर्वजां पर्यंत धरून आनी विद्रोही पिळगी जायना जावचे खातीर. हालेलुया. आमच्या मालगड्या बरी हालेलुया ती अविधेयपणांतान विधेयपणाक येवच्या खातीर एका सेवकान उलयचय. हालेलुया. हालेलुया. एका शर्मावंत पेद्रूच्या एका शर्मावंत 3000 लोक हालेलुया बचाव जालो. हालेलुया. तसलो संदेश एका सेवकात हांव रिलीज जाय. हालेलुया. तो संदेश दितना हालेलुया आयकतलो हांव पातकी म्हूण ताणें वळखून काडूंक जाय. प्रेज गॉड. हालेलुया. हालेलुया. तो म्हणटा पळय ती आपल्या पुर्वजां पर्यंत धरून आनी विद्रोही पिळगी जायना जावचे खातीर काळजान अतीर आशिल्ली मोनान देवाक अविश्वासी आसलेली पिळगी जायना जावच्या खातीर ताणें उलयचय. हालेलुया. हालेलुया. हर एक साबताच्या दिसा हालेलुया अविधेयपणांतान तांकां सुटका दी जाय. कितें देवाच्या कुशे विरोध लोक करनाय लागे तांकां देवाच्या कुशेक हांवें वळख करी जाय. प्रेज गॉड. हालेलुया. सर्गीचो संदेश तांकां ताणें प्रगट करी जाय. देवा लागीं आयिल्ल्या वेळार कार मेळटा, बस मेळटा, लॉरी मेळटा, तें मेळटा, भांगार मेळटा म्हण न्हय. हालेलुया. आज हांव मेल्यार हांव खंय वेता म्हणलें एक हालेलुया जागोवणी ताका दी जाय. प्रेज गॉड. हालेलुया. तर आज हांव मेल्यार हांव खंय वेता एक क्वेश्चन मार्क. हालेलुया. हर एक संदेश जावन आसा आमच्या हर एकल्याक मरणाची तयारी जावन आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया. हर एक शर्माव जावन आसा म्हज्या मरणाची तयारी जावन आसा. हालेलुया. कित्याक पाताक केल्लो हर एकलो यमकोंडा वेता. हालेलुया. म्हजें पाताक क्रिस्तान काण गेला म्हणून ताचें जिवीत हालेलुया क्रिस्ताक समर्पण करून तो जिये जाल्यार सर्गेचे दरवटे ताका उदके जातात. प्रेज गॉड. हालेलुया. त्या देखून कीर्तनगार म्हणटा 78 वाक्यांत ती आपल्या पुर्वजां पर्यंत धरून आनी विद्रोही पिळगी जायना जावच्या खातीर. म्हणजे तुम्ही यमकोंडाक वचनजो लोकांनी यमकोंडाक वचनजो हर एकल्यानी सर्गींच्या हालेलुया राजाक वसा जाय म्हणलो संदेश हालेलुया तो प्रगट जाय. तो मुखार म्हणटा पळय काळजान अतीर आसली मोनान देवाक अविश्वासी आसली पिळगी जायना जावच्या लोकांन हालेलुया देवाच्या उतराक विश्वासी जावन जियेचय. हालेलुया. म्हळ्यार लोकांक भवार्थाक आमी हाडिचय. हालेलुया. हालेलुया. अनभवताच्या त्या संगतींतान हांवें भायर येयचय. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून तो म्हणटा मोनान देवाक अविश्वासी आशिल्ली पिळगी जायना जावच्या खातीर. हालेलुया. कोणेय वायटाक पडनजो, कोणेय यमकोंडा वचनजो. हर एकल्यानी मेल्या उपरांत कितलेंय हांवें हालेलुया ताज्या विशयान मिसां भेटयल्या रे, ताका हालेलुया हांवें मागणें केल्या रे.
हालेलुया ताज्या पासून तूं मागल्यार तें व्यर्थच. हालेलुया तूं हालेलुया 500 रुपयाचें मीस बेटाय, 1000 रुपयाचें मीस बेटाय, ऑफिस मीस बेटाय. हालेलुया मेल्या उपरांत कितें केल्यार तें सगळें व्यर्थ जावन आसा. हालेलुया ग्रेस्त मनशाच्या आनी लाजराच्या वापरीन आमी पळयता. हालेलुया अब्राहम बापा म्हणटा तो, ताका अब्राहम बाप म्हणटा. हालेलुया तेणे आशिल्ल्याक येणे येवंक जायना आनी येणे आशिल्ल्याक तेणे वचोंक जायना. हालेलुया त्या देखून जीव आसतनाच देवान ताजो संदेश परगट करूंक प्रवादी दिल्यात. आमेन. प्रवादी दिल्यात ताचे उतार आमी आयकूंक जाय. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया त्या देखून एका सेवकाचें काम काळोख तावन उजवाडाक आसचें. जर तर ताका काळोख कितें आनी उजवाड कितें म्हणून ताकाच नेणा जाल्यार हालेलुया ताज्या त्या मिसावांत मेतर जाल्ल्यांचें जिवीत हालेलुया तांची परिस्थिती कितें जायत. हालेलुया त्या देखून प्रवाद्या मुखांतर देव उलयता. हालेलुया सर्वेस्पराक हालेलुया आयती जावची एक पर्जा हालेलुया एका सेवकान तयार करूंक आसा. प्रेज गॉड. एका सभापालकान तयार करूंक आसा. हालेलुया हालेलुया त्या देखून तो म्हणटा पळय ती आपल्या पुर्वजां परी धरुण आनी विद्रोही पिळगी जायना जावचे खातीर काळजांत अतीर आशिल्ली मोनान देवाक अविश्वासी आशिल्ली पिळगी जायना जावचे खातीर कोणेच वायटाक सांपडो नजो. देव कित्याक उलयता. हालेलुया आमच्या जिवितांत कसलेंय काळोख येवच्या पयलें, पिडा येवच्या पयलें, सलवण येवच्या पयलें, अवघडाक सांपडच्या पयलें देव खंडीत जावन त्या अवघडांतले तुका निवारच्या खातीर देव कोणा मुखांतर मेनी उलयता. आनी थोड्या पटी आमच्या घरांत असले ल्हान भुरग्यां मरीपात बी देव उलयता कित्याक तुवें वायटाक सांपडोचो म्हूण. हालेलुया त्या देखून हें उतार तशेंच सांगता मोनान देवाक अविश्वासी आशिल्ली पिळगी जायना जावच्या खातीर. तूं देवाक अविश्वासी जाल्यार हालेलुया तुज्या जिवितांत कंटक येतात. आज आमच्या जिवितांत कश्ट येवंक सलवण येवंक हांव देवाक अविधेय जालां. आमेन. हालेलुया हालेलुया त्या देखून जेजू म्हणटा तुमी म्हज्या उतराक काळ जावन चलचे जाल्यार म्हजे खरेशीच जातल्यात. सत तुमी जाण जातले सत तुमकां सुटका दितले. त्या देखून जेजू म्हणटा तुमी म्हजे थंय एक कोटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एक कोटान रावतलो. म्हजी उतरां तुमचे थंय एक कोटान रावती जाल्यार कितेंय मागल्यार तें हांव तुमकां दितलो. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया त्या देखून उतार देव जावन आसा. उतार पॉवरफुल जावन आसा. उतारच देवाची सकत जावन आसा. त्या देखून प्रवादी देवान दिल्यात. हालेलुया आमच्या जिवितांत आमी काळोखाक वचो नजो, कश्टाक सांपडो नजो, अवघडाक सांपडो नजो, मारेकार पिडेक सांपडो नजो म्हण देव आमच्या लागीं उलयता. प्रेज गॉड. हालेलुया हालेलुया त्या देखून मलाकी प्रवादीच्या ग्रंथांत एक उतार अशें सांगता 3रो अध्याय 23 आनी 24 पळया सर्वेस्परसो वर्तो आनी भिरांकूळ दीस येवच्या आदीं हांव एलिया प्रवाद्यांक तुमचेशी धाडटलो. हालेलुया पळया सर्वेस्परसो वर्तो आनी भिरांकूळ दीस येवच्या आदीं हांव एलिया प्रवाद्याक तुमचेशी धाडटलो. हालेलुया तुज्या जिवितांत कश्ट येवच्या पयलें, सलवण येवच्या पयलें, वायट येवच्या पयलें हालेलुया देव तुज्या लागीं हालेलुया प्रवाद्याक धाडटा. कोणा मुखांतर मिणी तुज्या समस्याक उलयता. तूं अविधेय जाल्ल्या निमती तुज्या हालेलुया देवाच्या उतराक तुवें विरोध रावल्ल्या निमती आसल्या परिस्थितीक तुवें वळख जायचें पडटा. प्रेज गॉड. हालेलुया तो म्हणटा पळया सर्वेस्परसो वर्तो आनी भिरांकूळ दीस येवच्या आदीं हांव एलिया प्रवादींक तुमचेशी धाडटलो. हांवें देश नासाच्या शिरापाकाल घालिना जावच्याक तो बापायची काळजां भुरग्यांशी व्हरतलो आनी भुरग्यांची काळजां बापायशी व्हरतलो. हालेलुया हालेलुया देवान हालेलुया
ताज्या सेवकांक बेश्टें हालेलुया विसरून काडून हालेलुया पोट भरचे खातीर गम्मतां करचे खातीर मजा करचे खातीर बरो बरो विस्की पिवचे खातीर बरें बरें जेवण जेवचे खातीर हालेलुया बरें बरें वस्त्र घालचे खातीर लोकांक मंग करचे खातीर तुका ताणें विसरून काडलें एका सेवकाक विसरून काडला वयर जाल्यार हालेलुया तांकां शिरा पतावन सुडको दिवचे खातीर एका प्रवाद्याक ताणें विसरून काडला आमेन हालेलुया त्या प्रवादाचें तुवें आयकच जाय हालेलुया नाय जाल्यार तुका हालेलुया कंटका गॅरंटी तो म्हणटा पळय पळया सेरेस्परचो वर्तो आनी भिरांकूळ दीस येवच्या आदीं हांव एलिया प्रवाद्यांक तुमचेशी धाडटलो हांवें देश नासाच्या शिरापकाल घालिना जावच्याक तो बापायची काळजां भुरग्यांशी व्हरतलो आनी भुरग्यांची काळजां बापायशी व्हरतलो हालेलुया हें करचें त्या प्रवादाच्या तोंडांत लायिल्ल्या उतरां मरी पातें जाता हालेलुया जेजू म्हणटा पळय हालेलुया यशाया 55:2 सांगता म्हज्या तोंडांतल्यान बायसेद निर्पळ जावन म्हजेची फाटी याना बगार म्हजी खुशी पळटा आनी जें कितें करूंक त्या उतराक धाडलें तें सगळें करता आमेन हालेलुया हालेलुया त्या देखून प्रवादाच्या तोंडांतल्यान आयिल्ल्या उतराक कोणेय निग्लेक्ट करूंक ना हालेलुया तूं 9 वर्सां शिकला जावंक पुरो 12 वरां शिकले जावंक पुरो जर तर तुमच्या गांवांत हालेलुया तुझ्या मिसावांच्या जाग्यार देवान विसरून काडलो निसाकी आवयच्या गर्भांतावन देवान विसरून काडलो व्यक्ती आसा वय जाल्यार रे हालेलुया ताका शिकाप ना जाल्यार रे तुजेंतलें शिकाप ताच्या भितर ना जाल्यार रे ताज्या तोंडांतल्यान येवची उतरां प्रवादाची उतरां वय जाल्यार ताका तुवें दिमी बागवा जायस आमेन हालेलुया हालेलुया ती उतरां तुज्या जिवितांत वायट तावन हालेलुया तुका सुडका दितात आमेन हालेलुया तो म्हणटा पळया सेरेस्परचो वर्तो आनी भिरांकूळ दीस येवच्या आदीं सर्वेस्परचो भिरांकूळ दीस म्हणजे तुजें जजमेंट येवच्या आदीं तुवें केल्ल्या हर एका पातकाक तुवें वळखना नाय जाल्यार तुज्या जिवितांत जजमेंट येता सूख वळखना जाल्यार जजमेंट येता हालेलुया ते जजमेंट येवच्या आदीं देवाच्या प्रवाद्या मुखांतर देव कितें उलयला पळय त्या उतराक तुवें अधीन जाय तूं कितलोय व्हडलो शिकपी जावंक पुरो तूं कितलोय व्हडलो हालेलुया स्कॉलर जावंक पुरो हालेलुया तूं कितलोय व्हडलो हालेलुया जाणरी जावंक पुरो तुका संवसाराची कितली PhD आसोंक पुरो बुद्धवंतकाय आसोंक पुरो पूण प्रवादाच्या तोंडांत आयिल्ल्या उतराक तुवें अधीन जायस हालेलुया ताका रेस्पेक्ट दिजेस प्रेज द लॉर्ड हांवें देश नासाच्या शिरापाकाल घालिना जावच्याक तो बापायची काळजां भुरग्यांशी व्हरतलो आनी भुरग्यांची काळजां बापायक व्हरतलो हालेलुया असलो संदेश खंयच्या चर्चांत परगट जाता गे असलो संदेश खंयचो सेवक उलयता गे असलो संदेश हालेलुया उलोवच्या खातीर खंयच्या सेवकाक देवान विसरून काडला गे त्या चर्चाक तुवें वचा जाय आनी दुसऱ्या चर्चांत जर तर सर्गीचो संदेश तुवें वच्या चर्चाक तुका मेळना जाल्यार वा हालेलुया पाताक रडोवन जिणी बदलचे तसलो संदेश तुका खंयच्या चर्चांत मेळना गे त्या चर्चांत तुवें भायर येयचें आनी हालेलुया देवान विसरून काडलो सेवक खंय खंयच्या चर्चांत उलयता गे त्या चर्चाक तुवें जॉइन जायचें हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ना जाल्यार तुज्या जिवितांत गंडांतर खंडीत हालेलुया हालेलुया कान कुशी करची शिकवण आमकां सर्गीच्या राजाक वरिना करेक्ट डायरेक्ट देवाचो संदेश वा देवान जेजू क्रिस्ता मरिपात उलयलें उतार तें सत म्हण मानून घेवन तें परगट करता पळय त्या चर्चाक गेल्यार तुका सर्गीचे राज खंडीत हालेलुया तुज्या जिवितांतल्यार एक पाताळची सकत म्हण नव्हता आमेन हालेलुया जेजू क्रिस्त जिवंत आसा म्हण हालेलुया जिवंत आसलो जेजू जिवंत आसलो देव तो मुजे सांगात आसा हालेलुया तो खंयच्याय मुर्तींत रावना म्हूण कोण पळय प्रीच करता पळय त्या जागाक गेल्यार हालेलुया तुज्या बचावी आसा आमेन तुका सर्गीचें राज आसा हालेलुया तुज्या समस्याक पर्याय आसा तुज्या जिवितांत कितेंय आयलां जाल्यार पाताळाची सकत ती मोडून वता आमेन हालेलुया जेजू
शिशांक एक सवाल विचारता, लोक म्हज्या विशयांत कितें म्हणटा गे म्हूण. कोणी करेक्ट जबाब दिना. पेद्रो दिता, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जीव असलो देव, तू मेल्लो देव नाही. तू आता खंयच्याय कुर्सेर उमकळ नाही. तू आता खंयच्याय मुर्तीत रावा नाही. तू आता खंयच्याय आल्तरीर रावा नाही. जिवंत जाल्लो जेजू, जिवंत जाल्लो देव, ताजी पुनरुज्जीत सकत म्हजे थंय आसा आले म्हूण सतमंता गे. आता सतमंतेल्या सभेक तूं हालेलुया वेताय गे. थंय तुज्या जिवितांत आसली हर एक पाताळाची सकत ती मोन वेता. आमेन. त्या चर्चेंत पाताळाची सकत रावंक शकना. खंयचेच वायट रावंक शकना. खंयचीच पिडाशिडा रावंक शकना. प्रेज गॉड. हालेलुया, हालेलुया. हें देवान दिल्लें बसवणें. तू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तू मेल्लो देव न्ही, तू जीव असलो देव म्हण सतमंदन कोण परगट करता पळय, तो जावन आसा प्रवादी. हालेलुया. 10 वर्सां, 15 वर्सां, 20 वर्सां शिकून शिकप काणगन प्रीच करतलो प्रवादी न्हय. हालेलुया. जेजू क्रिस्त जिवंत देव म्हण काळजांतान सतमांदून प्रवाद करता पळय, त्या प्रवादाच्या सभेक गेल्यार तुका सुडका आसा. तुज्या भुरग्या बाळांक सुडका आसा. हालेलुया. तुज्या जिवितांत आयिल्ले हर एक बांदपास तुटून पडतात. खंयचीच माट मंत्राची सकत तुज्या जिवितांत काम करूंक शकना. प्रेज गॉड. हालेलुया. एक गड बरी आमी तुमी घालया. आज हांव क्रिस्ताच्या पुनर्जीवंतपणाचेर पातयेवच्या सभेक वता गे. जेजू क्रिस्त जिवंत आसा म्हण कोण परगट करता. जिवन जाल्लो जेजू आल्तरीर न्हय, खंयच्याय मुर्तीन न्हय. जिवन जाल्लो जेजू म्हज्या काळजांत रावता म्हण कोण प्रीच करता, त्या सभेक तूं वताय गे. वचनाय जाल्यार आज एक निर्धार कर. देवाचे उतार कोण ऐकता पळय आज, हो संदेश कोण ऐकला पळय आज एक निर्धार कर. जर तर हो निर्धार तूं करशी जाल्यार तुज्या जिवितांतले हर एक पाताळाचे दरवटे आज तुटून पडतात म्हण हांव तुका प्रवाद करता. हो संदेश ऐकलो कोणी आज. हालेलुया. जेजू पुनर्जीवन जाल्लो जेजू. हालेलुया. हो म्हज्या सांगात आसा म्हण कोण प्रवाद करता गे, त्या प्रवादाच्या सभेक आज वताय म्हण तो निर्धार घेशी जाल्यार हालेलुया. फडकिऱ्या शिकोणे तावन, फडकिऱ्या हालेलुया सर प्रवादाच्या बोळा तावन भायर येवन स्वताच्या उतरां थंय आज तूं निर्धार करशी जाल्यार आज हांव खंडीत सांगता, तूं खंयच्याय कश्टांत आसूं दे, कसलेय बंदपास आसूं दे, कसलेय विरोधपण आसूं दे, कसलेय माटमंत्राचें बोळ आसूं दे. हालेलुया. जेजू म्हणटा पाताळाची सकत तिचे जाय तरूंक शकची ना. त्या देखून एक घडीभर मागणें करया. बापा, जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो संदेश ऐकला हर एकल्याक हांव तुज्या आदीन करता. ऐकलो हर एकलो ह्या उतराक आज अधीन जाता वय जाल्यार सरेस्पर देवा. हालेलुया. पाताळाची खंयचीच सकत तिचे जैत तरूंक सक्ती ना म्हणलें. जेजूचे उतार तांच्या जिवितांत काम करून दी, तांच्या घरांत काम करून दी, तांच्या हर एका परिस्थितींत काम करून दी, तांच्या भुरग्या बळां थंय काम करून दी, त्या कुडीच्या विश्वांत हर एका पिढे थंय काम करून दी, हर एक बंदपास तुटून पडून दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन. ह्या उतरां मदीं देव तुमचेर आशिर्वाद घालूं.